नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयान भितर काल एक अशी घडणूक घडली जाणी गोंयूच न्ही जाल्यार आख्खो देशभर ही न्यूज जी आहा ती फ्लॅश जाल्ली आहा आनी खऱ्यांनीच एक व्हडली घडणूक घडली. सद्या आमी आसा आरपोरा बिल्ड बाय रोमियो लेन हो जो फामाद हांगासरलो क्लब आसा त्या क्लबान भितर काल राती 11 साडे 11 सुमार एक अशी दुर्घटना घडली आनी तातूंत वट्ट आतां मेरेन जी कन्फर्म म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे 23 बळी गेल्ले आहा. 23 जाणांक मरण आयलां. आंकडो वाडपाकूय शकता. कांय जाणांचेर उपचारूय जीएमसीन भितर चालू आसात. अशी सगळी ती घडणूक आसा. ताजे उपरांत आमी आयज हांगासर ह्या स्पॉटार आयिल्ले आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स जो आसा तो गेटीर आसा. भितर सदानंद शेट तानावडे राज्यसभेचे खासदार गेल्ले आसात. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांगासर सकाळच्यान आशिल्लो बट ताका एंट्री भितर पोलिसांनी दिल्ली ना अशी सगळी वस्तुस्थिती आसा. हांगासर काय फ्युरियस हांगासरले लोकल जे आहा तांणी तर सरकाराक अक्षरशः धुतल्यात. अक्षरशः तांचेर टिका केल्या. एका लिडरान तर अशें म्हटलां की ह्या 25 जाणांचो जो मरण जाला तातूंत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या रक्ताचो हात आसा अशा तरेचे स्टेटमेंट आतां हांगासरले लोकल लिडर हे रागान आनी तिडकीन करपाक लागले. आतां मुद्दो हो आसा की ह्या नॉर्थ गोंयच्या बीच बेल्टान भितर बागा आरपोरा बाकीचे हे सगळे जे हांगासरले कानोळे कलंगूट हांगासर हे जे क्लब आसात तांचे नक्की परिस्थिती कितें आसा. हांगासर जी म्हायती मेळटा त्या कोतान हो क्लब कायदेशीर नासलो. तांकां परमिशनां नासली. अशें आसतना सुद्दां हो क्लब राजरोसपणान राती सकाळ फांतोडेर मेरेन थंय चलतालो. थंय जायत्यो गजाली घडटाल्यो. कोणाचो कंट्रोल नाशिल्लो. गोंयान भितर इतली बजबज पुरी जाल्या की ती निवळ करप आतां शक्य आसा काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. सरकारूय फेल केला. पुलिसूय फेल केल्यात. दुसरे वटेन हांगासरले ज्यो स्थानीक यंत्रणा ज्यो आसात पंचायत आसूं बाकी कितें आसूं त्यो सुद्दां फेल केल्यात आनी अशी सगळी परिस्थिती आसा. आमकां तुमकां सांगपाक जाय ही गजाल की आमी ह्या 2 दिसां भितर एक असो रिपोर्ट करपाचे आशिल्ले जातून भितर आमी ह्याच असले जे क्लब आसात तांच्यो कश्यो इरेग्युलरिटीज चलतात हे तुमच्या मुखार आमी मांडपाचे आशिल्ले. ह्याच वाठारांतले बागा आरपोरा हांगासरले 1, 2, 3 फामाद क्लब आसात जे खूब नामनेचे आसात. पूण हे क्लब एग्रीकल्चर लँडा भितर ऑपरेट जातात हाचे पुरावे आमचे कडेन आसात. ताचे सगळे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसात. 18K हो जे जमनीचो एक प्रकार आसा जो एग्रीकल्चर लँड आसा थंय हे सगळे फामाद नामनेचे क्लब हे चलतात. आतां तांकां आशिर्वाद कोणाचो ह्या सगळ्या गजालीचेर आमी जेन्ना आनी तपास करपाक गेले आनी शोध घेवपाक गेल्ले जे काम आमचें चालू आसा आनी आमी हो सगळो डिटेल रिपोर्ट आमी तुमचे पर्यंत हाडटले की हे हांगासर कितें चलता. एग्रीकल्चर लँडा भितर 18K लँड म्हणजे जे एग्रीकल्चर लँड आहा तेतून हे कमर्शियल कोट्यांनी वेव्हार जावपी क्लब चलतात कशे हो प्रश्न आसा. ही सगळी म्हायती लागीं करता करता आमकां जेन्ना आमी खोलान वयतात तेन्ना आमकां हें कळ्ळें की हांगासर अशा तरेची डिलां जातात. जे राजकारणी आसात अशा तरेची डिलां करतात जी ह्या सगळ्या क्लबवाल्यांक खबर आसात आनी तांकां खबर आसा की ते डील केल्या शिवाय हांगासर क्लब जो आसा तो ऑपरेट जावपाक शकना. आतां हो क्लब जो आसा हांगासरूय अशाच तरेन आरोप जातात की हो सगळ्यांक विकते हांणी घेतल्या. सगळ्या स्थानीक जे कोण लोक प्रतिनिधी आसात तांकां विकते घेतल्यात अशा तरेचो आरोप सगळे लोक हांगासर करपाक लागले. जेन्ना आमी खोलायेन ह्या सगळ्या क्लबाची म्हायती किंवा हे कशें इल्लिगल कशें मॅनेज जाता हे जेन्ना आमी अभ्यास केलो तेन्ना अशें कळटा एक तर एका क्लबा फाटल्यान वर्साक 50 लाख हे दिवचे पडटा. और जे कोण हांगासरले राजकारणी आसात तांकां 50% पार्टनरशीप दिवची पडटा. अशा तरेचे हे सगळे गणीत आसा. अशा तरेची ही सगळी साखळी आसा. अशा तरेचे हे सगळे बेकायदेशीर सगळे वयर पासून सकयल मेरेन सगळे घुसपल्यात. सो हे कितलें भयंकर आसा. आमी आतां जे कितें गजाली सांगल्यो आमी आतां जे कितें आरोप केले की नामनेचे 2-3 क्लब हे एग्रीकल्चर लँडा भितर ऑपरेट जातात. 18K जमीन जो एक हे आसा जमनीचो एक प्रकार आसा तातूंत भितर ते ऑपरेट जातात. हे सगळो हो स्पेशल रिपोर्ट किंवा ह्या संबंधीचो डिटेल रिपोर्ट आमी तुमच्या पर्यंत घेवन येतले ह्या 2 दिसां भितर. बट मीन वायल ही ट्रेजेडी हांगासर घडल्या. 25 जाणांचे जीव गेल्यात. कशा तरेन आतां ह्या सगळ्या क्लबाच्या राजकारणा भोवती ह्या क्लबाच्या गैरवेव्हारां भोवती पयशाच्या लेनदेनीचेर आतां खुलेआम उलोवप हें सुरू जाल्लें आसा. हो सगळो रिपोर्ट किंवा ही सगळी म्हायती आमी तुमचे पर्यंत पावयतले. सद्या हांगासर परिस्थिती ही आसा. कोणाचोच भितर एंट्री ना.
सदानंद शेट तानावडे भितर गेला ताका आतां लागीं वरभर जायत आयले अजून तो भायर आयिल्लो ना आनी बाकीच्यांक कोणाकूच हांगा एंट्री दिनात. सो ही हांगासरली सद्याची ग्रावंड परिस्थिती आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमचे पर्यंत हाडीत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव The voice for Coin.